कन्स्ट्रक्शन बिल्डराक हांव अपील करूं सोदतां की आज पळय एक तूं आज बिल्डर म्हळ्यार आज करोडपती आसतलो हिंगा. आज कमीत कमी तुजे फुड्यान 200-300 फ्लॅट आसतले हिंगा. आज हो इतलो व्हडलो प्रोजेक्ट तुवें बांदलो आसा हिंगा, जाल्यार आज ह्या लोकांक अशें सफर जावप न्हू म्हाका दिसता. कित्याक काय म्हणल्यार आजची परिस्थिती अशी आहा पळय, लोक एक घोव बायलो दोगांय सर्वीस करतात जाल्यार फ्लॅट घेवंक शकता आजच्या दिसा. नाल्यार कोणाच्यान शक्य जायना, फ्लॅट घेवपाची परिस्थिती ना. आनी असले आज तेमी आपले रीण काडून लोन काडून कितें करून म्हणटा तशे फ्लॅट घेतले आसता. आनी एक तांकां अशी इच्छा आसता आपली एक रातची एक घरान न्हिदोवप, टेन्शन नासतना न्हिदोवप, हें तांकां सदांच मायंड आसता. पीस मायंड जाय तांकां. आनी तांकां पळय आज तुजे कडेन आज हें कितें घडलां, हांव म्हणना की तुवें मुद्दम केला, अशें मुद्दम कोण करना. पूण कितें आसता एक एक्सिडेंट टायप जाता अशें म्हणटा. पूण हांव म्हणना की तुवें ते इतले पयशे मोडून सुद्दां तांकां बरें काम करून दिवचें, हें म्हाज्या मनांतल्यान तुका सांगता. तांकां सदांच खुशी दवरचो. तुजें फुडें नांव सुद्दां हेज्याकूय बरें काडचें. पूण बिल्डरान फटींगपणां केलें अशें दिवं. आनी एक म्हणल्यार हांव म्हाजी रिक्वेस्ट आहा पळय, आतां तुजें हिंगा हें लीक जालें तें जालें. आमचें सकयल नॅचरल झर आसा हिंगा आनी त्या गांवांत भरपूर लोक रावताय, आमचे खरे लोक रावताय, आमचे गांवचे खरे स्थापीक लोक हिंगा जल्मा येयल्ले मूळ कूळ आनी तेंचे पयलींचे जाणटे पणटे आसले. आज ते झरी सुद्दां तुजे पावोंक शकता. आनी गोवोरमेंटा हांव दिता सुद्दां परत सांगता की तूं तेजेर सुद्दां एक्शन घे. मातशें तें उदक सुद्दां व्हरोन टेस्ट कर. आज पळय आज हिंगा टँकर खूब काडटा, ते सगळे लायनीचेर भरून वताय. आज लीक जायना जाल्यार फाल्यां पूण जावंक शकता फुडें फ्युचराक. तूं तें एक मातशें एक्शन घे आनी तें बी टेस्ट कर. हांव तुका एक रिक्वेस्ट आहा.